नमस्कार. कार्मेल प्रेरण या मुखांतर देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. खंडीत जावन आयचो दीस आनी या दिसाची प्रामुख्यता कितें म्हणून तुमकां कळीत आसतलेंच. आनी आमी आज एक दाबाजो आचरण करता. तो जावन आसा पवित्र त्रित्वेचो दाबाजो. आदल्या आयतारा आमी पेंतेकोस्ताची परब संभ्रमली आनी त्या उपरांतल्या आयतारा खर एका वर्सा आमी भाग्यवंत त्रिंदादीची परब संभ्रमता. सोलेमनिटी ऑफ द मोस्ट होली ट्रिनिटी. तर आता आईच्या दिसाची प्रामुख्यता आणि संदेश समजूचे खातीर देवाचे उतर आमी वाचया. संजुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 16 वळी 12 ते 15 पर्यंत. त्यावेळी जेजून आपल्याशी सांग म्हणे, आनीकी जायत्यो संगती हांवें तुमकां सांगच्यो आसात, पूण आतां तुमकां त्यो वोवंक तांकां ना. सताचो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पावयतलो. तो आपलेस्तकी उलोवचो ना, आपणे आयकल्लेंच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो, आनी तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो मोजेतावन घेतलो, आनी अशें म्हाका महिमा दितलो. जे बापाचें ते सगळे म्हजेंच, देखून हांवें तुमकां म्हळें, तुमकां कळयतल्यो त्यो संगती तो मोजेतावन घेतलो. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भावन आनी भयणीनो, आज भाग्यवंत त्रित्वेची परब, होली ट्रिनिटी. एक देव, ताचे तेग व्यक्ती, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो. हो एक मिस्ट्री. मिस्टर म्हळ्यार समजूंक इल्ले कश्ट. पूण समजूंक कश्ट म्हणून आमी कोणशाक दवरलें जाल्यार तें थंयच उरता. पूण केन्ना तो मिस्टर आमच्या जिविताचो वांटो जाता तेन्ना तो मिस्टर जावन उरना. धाकटें एक उदाहरण दिवचें जाल्यार, इस्कोलाक वेच्या 100 भुरग्यां पैकी 90 भुरग्यांक गणिता कश्ट. 100 भुरग्यां पैकी 90 भुरग्यांक गणिता कश्ट. पूण गणिता कश्ट म्हणून ताचे विशयंत कांय अटेन्शन दिना जाल्यार परवा परिक्षेंत 0 मेळटा. पूण तोच स्टुडंट गणिताच्या त्या शिकपाक चड महत्व दिवन ताका खुशी नावय, पूण चडीत वेळ अटेन्शन त्या सब्जेक्टा वयर दीत जाल्यार ते मॅथ्स, ते गणिता ताका कश्टांचें जावन उरना. आमकां कोणाक वखद पिवंक जाय? कोणाकी नाका. थोडे पोटी तो कोडू कसाय
थोडे पोटी ते कोडू गुळयो थोडे पोटी तोंडांत दवरतना खंय उदक वतना थंय किरले जाल्यार कोडू कोडू आसता. कोणाक जाय ती गुळी, कोणाक जाय तो सिराप, कोणाक जाय तो कसाय, कोणाक नाका. पूण नाका म्हूण दवरलें जाल्यार पिड्याक गुण जाताय जायना. तशेंच भाग्यवंतृत्वेचो मिस्तेर आमकां समजोंक जायना. तो मिस्तेर जावनूच उरो न्ही म्हूण कोणशाक दवरलो जाल्यार आमी कितेंगी आमच्या जिवितांत गरजेचें आनी महत्वाचें होगडावन घेता. कितें म्हळ्यार मुगाळ भोवन न्ही भयणीनो, पवित्र त्रित्वेचो मिस्तेर आमच्या क्रिस्ती जिविताक इतलो प्रमुख की आमचें सगळें जिवीत ह्या मिस्तेरा भोंवतणी विणलेलें आसा, मांडून हाडलेलें आसा. पवित्र त्रित्वेच्या नांवान आमकां पवित्र स्नान दिल्लो आनी हर एक आमची करणी, आत्मीक करणी ह्या पवित्र त्रित्वेच्या नांवानच आखेर जावन त्या त्रित्वेच्या नांवानच सूर जावन त्या त्रित्वेच्या नांवानच आखेर जाता. तितली गरजेची. तर हो मिस्तेर आमच्या जिविताचो वांटो करचो कसो? आता पवित्र पुस्तकांत आमी पळयलें जाल्यार पवित्र त्रित्वी म्हणलो शब्द आमकां खंयसरी पळोवंक मेळना. होली ट्रिनिटी म्हणून आमकां खंयसरी वाचूंक मेळना. पूण पवित्र त्रित्वे विशयंत पवित्र पुस्तकाच्या सुरवेच्या बुकारच थोडे अस्पश्ट उल्लेख आसात. त्रित्वी म्हणून थंयसर सांगोना जाल्यार त्या त्रित्वे विशयंत आमकां अस्पश्ट रितीन आयकूंक वाचूंक मेळटा. उत्पत्ती पुस्तकाचें नियाळ आमी थोड्या म्हयन्या आदीं केला आनी थंयसरी हांवें तुमच्या उगडासाक हाडलेलें आसा. आमच्या सारक्याचो आनी सुरूपायेचो मनशांक रशिया. आमच्या सारक्याचो आनी सुरूपायेचो. आमच्या म्हळ्यार कितले जण जाले थंय? बाबेलाचे बुरूज बांदून लोक देवाकच एक सवाल उडोवन हांकारान भरिल्ल्या वेळार देव कितें म्हणटा? आमी सकला देवोन या. आमी सकला देवोन या. हांव सकला देवोन वेता न्ही, आमी सकला देवोन या. आनी उपरांत मुगाळ भोवन न्ही भयणीनो, ह्या पवित्र त्रित्वे विशयंत आमकां जेजूच्या शिकवणेंत मागीर सडीत उजवाड मेळटा. जुवांवच्या वांजेलांत फाटल्या 7 हप्त्यांनी जुवांवच्या वांजेला वयर आमी नियाळ करतना थंयसर जेजू आपणा विशयंत, आपणाच्या बापा विशयंत, पवित्र आत्म्या विशयंत जायते आमचे लागीं उलयला. तर पवित्र त्रित्वी म्हणलो शब्द पवित्र पुस्तकांत ना जाल्यार त्या त्रित्वेच्या तेगा व्यक्ती विशयंत, बाप, पूत आनी पवित्र आत्म्या विशयंत दरबस्त आमकां आयकूंक, वाचूंक, नियाळूंक मेळटा. पवित्र त्रित्वी एक मिस्तेर आमच्या साद्या मांड्याक तो रिगाना. आमच्या राजावांत तो संपूर्ण रितीन अर्थ कर्ण घेवंक जायना. पूण हेने तेने तो विवरूंचे प्रयत्न केला. पळय, आमच्या क्लासींत टिचर पाठ शिकयत आसतना ती जायती विधानां वापरता. हांगा जाल्यार हांव नियाळ दिता आसतना बायबलांतल्यो संगती तकलेक रिगचे बरी वा मोतीक समजोवचे ते उदाहरणे दिता, निदर्शनां दिता. काणयो बारीकसा प्रूफ हांव सांगता.
पूण काणये मुखांतरी एक लिसांव आमकां शिकोवंक जाता वा दुसरी दृश्टांत दिवचे मुखांतर. हांवें आतां गणिता विशयेन सांगलें, गुळये विशयेन सांगलें, सिरापा विशयेन सांगलें, तशेंच कसाये विशयेन सांगलें, वय की न्ही. हाचे मुखांतर आमकां एक संगत एक विशय समजूंक सुलभ जाता. तशेंच पवित्र त्रित्वी विवर्सूंचे थंय थोडे पटी उदकाचे दृश्टांत दिल्ले आसा. पळया, उदक फ्रिजरान दवरलें जाल्यार तें घट जाता. तेंच उदक काण्ण उण केलें जाल्यार उदक जाता. आनी उपरांत आनीकय चड उजो पेटयलो जाल्यार आवी जावन वाऱ्यार ओपता. पळया, एकच उदक पूण 3 रुपां. तशेंच पवित्र त्रित्वेक विवर्सूंचे थंय थोडे पोटी तांतयाचें दृश्टांत घेतलां. तांती 3 संगती त्या तांतयांत आसात. बायलें सर्ल वा कर्ल, उपरांत तांतयाचें धोवें आनी तांतयाचो हळडुवें. तशेंच कीबोर्ड खेळटाना म्युजीक थंयसर 3 की, ताका कीज म्हणटात, ते सांगाता धरले जाल्यार एक कॉर्ड जाता. पण ह्या सर्व संगती मुखांतर पवित्र त्रित्वी म्हळ्यार कितें म्हूण समजोवचें वा आमकां मोतीक रिकचे भाशेन विवरूंचे प्रयत्न केला. पूण कितलें सांगलें जाल्यार तें संपूर्ण रितीन आमच्यान समजोवंक जायना. तितलें म्हणटच तें आमी काडून उडोवचेंय न्ही वा आनीक इल्लें समजोवंक प्रयत्न करिनजो म्हणूय तसो अर्थ न्ही. पूण केन्ना हो मिस्तेर आमच्या जिवितांत आमी जियेता तेन्ना तो मिस्तेर आमकां लागशिलो जाता. मोग कितें म्हूण विवरूंक जायना. तूं म्हजो कसो मोग करताय म्हणून आमी तो उतरांनी सांगूंक जायना. पूण मोग आमी करण्यांनी करून दाखोव येता. एका व्यक्तीचो आमी कसो मोग करता म्हणून आमी करण्यांनी करून दाखोव येता. उतरांनी सांगूंक कश्ट. तशेंच पवित्र त्रित्वी उतरांनी विवरूंक असाध्य वा कश्टाचें, पूण तें आमच्या जिवितांत जिवोवंक साध्य आसा. कशें जिवोवचें? भोवन न्ही भयणीनो, पयल्यान पयलें आमकां देवान ताच्याच सारक्यान आनी स्वरुपायेन रचला. आमच्याच सारक्याचो आनी स्वरुपायेचो मनशाक आमी रचया. तर मग भोवन न्ही भयणीनो, आमचे थंय पवित्र त्रित्वेचें सारकें आनी रूप आसा. तर पवित्र त्रित्वी कोणगी बायलो व्यक्ती न्ही, परकी न्ही, बगार आमकां ताच्याच सारक्यान आनी स्वरुपायेन रचला. पवित्र त्रित्वी आमचे कुटुंब जिवीत, सामुदायिक जिवीत जिवोवंक एक आदर्श. बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो एक कुटुंब. आनी ह्या कुटुंबांत एकामेका मोग आसा, एकामेका विधेयपण आसा आनी ती एकामेकाचें बरेंपण सोदतात सोड न्हू, आपणाचो स्वार्थ न्ही. जेजू म्हणटा, जे कितें बापान म्हाका सांगलां तेंच हांव तुमकां शिकयता. आनी हांव गेल्ले उपरांत पवित्रत्मो येतलो आनी हांवें कितें शिकयलां तें तुमच्या उगडासाक पवित्रत्मो हाडटलो. तो नवेंच शिकोवचो ना. बघा, जे कितें बापातावन हांवें आयकल्लें तें तुमकां शिकयलां
आणि हांवें कितें शिकयलां तें तुमच्या उगडासा हाडटलो विधेयपण. आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या समुदायांत, आमच्या वाड्यांत, आमच्या फिरगजेंत आज जायसो एक गरजेचो शेगूण. आमकां हर एकल्याक आमची आमची कुशी करूंक आशा आसा. आमकां कोणाचें आयकूंक, कोणाच्या हाताखालची येवंक नाका. पूण हांगासर पवित्र त्रित्वी म्हणटा की खंडीत जावन विधेय जाल्ल्यांत बेसांव आसा. बाप, पूत आनी पवित्रोत्म सांगाता वावुरतात, एकामेकाचें बरेंपण आशेतात. म्हणटना आमी समाजेंत, वाड्यांत, फिरगजेंत, इगर्जेंत जियेत आसतना आपणाचें मात्र चिंतून आपणाच्या भोंवतणी वोडेक पागोर उबारच्या की पागोर कोसलावन संके बांदून एकामेकाचें बरेंपण आशेवया. आनी अशें त्या पवित्र त्रित्वतेचो मोग, काळजी, विधेयपण, निस्वार्थता, मोग आमी आमच्या जिवितांत जिवंक प्रयत्न करया. आनी अशें मोगाळ भोवन आनी भयणो, पवित्र त्रित्वते आसचे ते शेगूण, तें बरेंपण आमचे थंय जियेल्ल्या वेळार पवित्र त्रित्वी म्हाका एक परकी मिस्तेर जावन उरोना, पगार म्हज्या जिविताचो वांटो जाता. आनी अशें म्हजें जिवितच पवित्र त्रित्वेक एक जिवंत साक्ष जाता. हे भाग आमकां तीत त्रित्वी बाप, पूत आनी पवित्रोत्म फावो करून दी. भोवन आनी भयणीनो, आयचें किर्तन देवाची वाखणणी करता. कित्याक देवान हो आख्खो संसार इतल्या आपुरबायेन रचला आनी त्या रचनेची खबरदारी वा मॅनेजर जावन, स्टुवर्ड जावन, केअरटेकर जावन मनशाक नमयारला. मात्र न्ही, या सृष्टीची उत्तीम सृष्टी जावन मनशाक ताणें रचला. आमी या एका देण्याक, या एका स्थानमानाक फावो न्हय तरी देवान फुंक्याक आमकां हें एक देणें जावन दिलां. हाच्या की वर्त्या मापान ताच्या संबंधांत साळावळेंत वाडोवंक आमकां आपयलां. हाच्या की वर्ते भाग दुसरें आसत गी. तर ही सरू बेसांवां ताणें आमचेर वतलेली आमी मेजून, नियाळून आतां ताका आमी अर्घ दिवया. श्लोक. सर्वेस्परा आमच्या देवा, कितलें वर्तें नांव तें तुजें अख्ख्या प्रितुमेचेर. सर्वेस्परा आमच्या देवा, कितलें वर्तें नांव तें तुजें अख्ख्या प्रितुमेचेर. तुज्या हातांचो वावर म्हूण आसलेल्या अंतरळाक हांव दिश्ट लायतना आनी एके मांडावळेन थंय कसयलेलीं संद्र नेकेत्रां देखतना, मनीस कोण तुवें ताचो उगडास करच्याक, विनाशी मनीस कितें तुवें ताची पर्वा करच्याक. सर्वेस्परा आमच्या देवा, कितलें वर्तें नांव तें तुजें अख्ख्या प्रितुमेचेर. तरी देवदूता उपरांत दुसरें स्थान तुवें ताका दिलाय. व्हड महिमेन आनी वैभवान तुवें ताका नेटयलाय. तुज्या हातांच्या रचनाचेर ताका अधिकार नेमलाय आनी रचलेलो संवसार ताच्या पांयां तळा दवरलाय. सर्वेस्परा आमच्या देवा, कितलें वर्तें नांव तें तुजें अख्ख्या प्रितुमेचेर. गोरू वासरां आनी राजवट सावजां, अंतरळाची सुकणी आनी उदकांतली मासली, सागोराच्या गुंडायेंत हेणे तेणे धांवतात त्यो जिवी लेगून सगळोच तुज्या अधीन केलाय. सर्वेस्परा आमच्या देवा, कितलें वर्तें नांव तें तुजें अख्ख्या प्रितुमेचेर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भोवन आनी भयणीनो,
देवसो आशीर्वाद मागून घेयात. सर्पद्वेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. तुमकां सुमेस्तांक आयच्या फेस्ताचे पवित्र त्रित्वेच्या दाबाज्याचे सुभाशय आमी पाठयता. सांगतच आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. हायवेल पिंटो कुवेट तावन, क्रिस्टी केविन मेलबोर्न ऑस्ट्रेलिया तावन, सेव्हरिन मेरी डिसोजा US तावन, प्रिन्सन वेगस तलपाडी तावन जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता देवदीन डेनिस डिसोजा तोडांबेल बंटवळ हाका सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.